आज डिरेक्टरान म्हाका दिसता सगळ्या स्टेक होल्डरांक मिटींग मागिल्ली आसा विच इन्क्लूड्स सकाळच्यान ए एंड बी कॅटेगरी घेतली, दुसरी सी एंड डी कॅटेगरी हॉटेल्स आतां घेतली, सेकंड हाफान शेकवाले वॉटर स्पोर्ट्सवाले फॉलोड विथ लास्ट मिटींग ऑफ म्हाका दिसता बाकीचे आनी हांकां आपयल्ले आसा ट्रॅव्हल एजंट्सांक, जातूंतल्यान ओवरऑल इकोसिस्टम इम्पॅक्ट जो आतां आमी पळयतात जानेवारी फेब्रुवारी मार्च वॉज अ क्वार्टर विच वॉज अ गुड क्वार्टर फॉर टुरिजम which surpassed the figures of last quarter of 2024. So January, February, March 2025 surpassed the figures of January, February, March 2024. एप्रिल जसो वर्सा प्रमाणे मातसो कमी आसता तो कमी आशिल्लो, पूण त्या टायमार आतां जे पहलगामचो इश्यू 22 एप्रिलच्यान सुरू जालो तातूंतल्यान देर वर लॉट ऑफ इश्यूज विच वर कमिंग फ्रॉम द हॉटेल इंडस्ट्री वेरी अदर स्टेक होल्डर्स अबाउट द टुरिजम एंड द ट्रेड. So एक आशिल्लें है कि as we talk with the chief minister on the conclave to settle the issues of what is hampering tourism as a industry, जरी आमी टुरिजम रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता इट्स अ कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी. टॅक्सीचो इश्यू आसा, स्ट्रे कॅटलाचो इश्यू आसा, कुत्र्यांचो इश्यू आसा, गार्बेजीचो इश्यू आसा, बाकीचे असले कितलेशेच इश्यूज जे नोटेड जाल्या थ्रू वेरियस स्टेक होल्डर्स विल बी अ पार्ट ऑफ द डिस्कशन टेकन बाय द चीफ मिनिस्टर. Today's meetings have been very clearly called for कि the industry next 3 ते 4 महिने in the present situation कसो टुरिजम पळयता, ते टुरिजम पळयता आसतना आमचो रोल कितें आसपा जाय, ते आपल्याक स्वता मार्केटिंग करपाक कशें करूंक शकता. कित्याक खुबशे डॉमेस्टीक टुरिजमांतल्यान ट्रॅव्हलिंग प्लॅन्स कॅन्सल केल्ले आसा. आमचे इंडियनानूय कॅन्सल केल्ले आसा गोईंग टू इंटरनॅशनल डेस्टिनेशन्स ऑर ट्रॅव्हलिंग विदीन द कंट्री. सिमिलरली भायले जे लोक इंटरनॅशनल येताले तांचे थोडे प्लॅन्स कॅन्सलेशन जे जाले तातूंतल्यान वॉट वी निडेड टू डू. सो फर्स्ट मॉर्निंग वी हॅव हॅड विथ द अलायन्स पार्टनर्स इन द ए एंड बी कॅटेगरी 5 and 4 स्टार कॅटेगरी हॉटेल्स तांचे समजून घेतले. आतां ताज्या मागीर सी एंड डी कॅटेगरी म्हणजे गेस्ट हाऊस विलास बाकीचे तांचे समजून घेतले. आतां दनपारां वॉटर स्पोर्ट्सवाल्यांची, मागीर शेकवाल्यांची आनी मागीर टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स. So we need a consolidated plan to understand what we need to do in this type of things to ensure that the economy runs and the employment continues. शेवटी tourism हे main stay जाता for particularly this type of topics. A consolidated report घेवन other than the issues of the conclave वो मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन खंय स्कीम जाय, कोणाक कितें सपोर्ट जाय नाल्यार कितें करपाक जाय हे थोडे विशयाचेर उलोवन we will find a way ahead, keeping in mind the sentiments of the country and the economics of the state. We will have to find a balancing where we are able to look at tourism, how we can look at tourism, along with the stakeholders collaborating with them. तांच्या बरोबर रावन मार्ग कसो काडप आनी फुडें कशें वचप ह्या विचाराच्या दाराचेर खातीर आज मिटींग मागिल्ली आसात. बाय इवनिंग वी वील हॅव दीस ऑल इनपुट्स कमिंग इन विच कॉन्सोलिडेट करून आमी त्या प्रमाणे तो प्लॅन जंय तांकां सपोर्ट जाय शेवटी सरकार फॅसिलिटेटर. We cannot come in the business. For example, A and B category. At the time for correction, 5-star hotel जे rates लायता has been a complaint from the industry. विकता तेन्ना कोण उलयना. प्रॉब्लेम जालो की सरकारा कडेन पळयतात. सो ताज्या खातीर करेक्शनाकूय हो टायम आसा, हो आमी इंडस्ट्री कडेन मांडिल्लें आसा की करेक्शन करतले हो टायम तुमचो. तुम्ही आज समज कंपेअर करतले वाय टुरिस्ट आर बीइंग लॉस्ट इंटरनॅशनली ऑर फ्रॉम डोमेस्टिक एरियाज टू इंटरनॅशनल डेस्टिनेशन्स which are coming with very competitive pricing, which include the airlines and which include the hotels. The hotels also need to do this correction mode for all round tourism sale happening throughout the state, throughout the year, and it is not related to November, December and आज मॉन्सून जावं बाकीचे जावं देर आर वेरियस वेज वीच वी कॅन प्रोमोट टुरिजम. आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता आज आमी कॉन्सोलिडेटेड एक दिसाचे आमी एक पयले हें घेतिल्लें आसा वीच वी वील डू दॅट पर्टिक्युलर थिंग एंड एन्श्युअर दॅट थिंग्स आर मुवींग इन द रायट डिरेक्शन. एक चॅलेंज कॉमन कंटिन्युअस आयिल्ली आसा इज अपार्टमेंट जे OTA प्लॅटफॉर्माचेर आसा आर बिकमिंग थ्रेट टू द C and T category hotels for their particular sale. So we are looking at the inventory of C and D category, bifurcating them into these gated villas, apartments, बाकीचे, and trying to re-look at that particular area की सगळे ॲक्टिव्हिटी टुरिजमाक ज्यो दिल्ल्यो आसात थंय खंय परत रिविजीट करची पडटा काय टू एन्श्युअर जे आमचे गोंयकार जे आमचे पयलींच्यान ट्रेडिशनल धंदे चलयता तांकां समज खंय इश्यू जाता जाल्यार तो पळोवपाक. सो अलॉंग वीथ TTAG एंड द स्टेक होल्डर्स वी आर कॉन्टेम्पलेटिंग इश्यूज विच आर इन दॅट पर्टिक्युलर पार्ट. At the same time, we have requested C and D category hotels की आता टायम आयला गेस्ट हाऊसेस बाकीच्यांक दे हॅव टू अपग्रेड देअर फॅसिलिटीज. कॉम्पिटिशन येतकर तूं थंयच रावन बिकना म्हणून सांगूंक शकना. वी हॅव टू मूव.
आणि ताजे खातीर इम्प्रुवमेंट इन दीस कॅटेगरीज, इम्प्रुवमेंट इन दीस इन्फ्रास्ट्रक्चर इन सर्टन लेवल्स हॅव टू हॅपन. आणि ताजे खातीर हे थोडे विशय आमी आज सकाळचे चर्चेक हाडल्या. थ्रू आउट द डे द मिटिंग्स विल हॅपन. By evening, maybe we will be able to give you an overall brief on the issues which have been discussed, keeping in mind the Pahalgam issue and ahead the plans ahead, keeping in mind till September तरी आमी tourism व्हरपाक कितें करपाक जाय तें एक समजून घेतले. There was one lady who came from Benauli who owns a guest house. She was very happy that the festivals also are curating a lot of things which are allowing a lot of self employment opportunities and inclusivity जाता. ह्यो एक इनपुट्स आयतकर आमकांय बरें दिसता की बाबा वेदर वी नीड टू गेट मोर इनपुट्स लायक दीस टू डू इट. सो जी स्पिरीट ऑफ गोवा फेस्टिवल कोलवा जाल्ली तातूंत तांणी पार्टिसिपेट केल्लें, तांकां थंय कशें जालें, तांकां हाव दे फावंड इट गूड एंड हाव दे फावंड इट गूड फॉर बिजनस इन टर्म्स ऑफ द स्टॉल दे हॅड एंड मे बी फ्रॉम द गेस्ट हाऊस पॉयंट ऑफ व्यू. सो थोडे इनपूट जशें मेळटा आमकां इम्प्रोवायज करूंक मेळटा एंड वी आर इन अ कंटिन्युअस मोड ऑफ लर्निंग एंड चेंजिंग थिंग्स वीच फॉर द बेटरमेंट ऑफ द इंडस्ट्री कॉलॉबरेटिवली. जे विशय मुख्यमंत्र्या कडेन घेवंक जाय ते मुख्यमंत्र्या कडेन घेवन ताजे तोडगे काडटले म्हणून आयच्या दिसाक आमी हो विशय दवरल्या. सांजवाळा तुमकां सारको एडिशनल जाल्यार ब्रीफ दितात. ABCD जे हॉटेल इंडस्ट्री आहा पळय तेंच्या खातीर कॅपिंग प्रायस कॅपिंगाचें कितें सरकार मदीं पडूंक शकना. आमी A and B कॅटेगरीक व्हेरी क्लियरली सांगलां की गव्हर्मेंट कॅनॉट कम एंड स्टॉप. पूण तुमची 80% ऑक्युपन्सी आसता तेन्ना तुमी खंयच दिश्टी पडना आनी ती ड्रॉप जाली की सरकाराक बोट दाखय तशें जायना म्हणून. तुम्ही स्वता बसात आणि करेक्शन मोड घेयात. तांच्या भितर तुमकां मिटींग घेवपाक लायिल्ली आसा तांकां वीच दे आर सपोज टू सीट अँड डिस्कस इंटरनली हाव इट इज, पॅकेजीस कशे करतले, कितें करतले, मायस टुरिझम, सोलो ट्रॅव्हलिंग, ते जेन झी आणि जेन अल्फा म्हणजे भुरगीं जी भोंवतात दिस आर पॉकेट्स वीच कॅन बी अ लो हँगींग फॉर देम टू लूक एट मॉन्सून टुरिझम. हे थोड्यो आयडियाज तांकां दिल्ल्यो आसा. सो ताजेर तांणी ब्रेन स्टॉर्मिंग करून आमचे कडेन परत यात बाय नेक्स्ट वीक हे तांकां सांगिल्लें आसा. सो वेर कॅटर टू द मार्केट वीच ऑलरेडी इज देर ओनली वी नीड टू सी हाव इट इज. आमी पयर ATMाक गेल्ले दुबय तेन्ना वेन वी मार्केटेड अवर सेल्स फॉर मॉन्सून टुरिझम वी गॉट अ गुड रिस्पॉन्स. We are following up through our channels, but we need the industry to collaborate. So from the airlines to the hotels is what we have asked them to move in. So एक टॉपिक्स उरलेले जे आसा ते येता त्या दिसांनी म्हाका दिसता ऑन अ शॉर्ट हॉल चड व्हडलो प्लॅन न करता फटाफट कितें अर्जंटली जावंक शकता ताजेर भर घालतले अँड फायंड अ वे अँड सोल्युशन टू दॅट. जे एअर स्टेशन्स बंद दवरलेले एअरपोर्टीचो तेजे खातीर गोंयान कितें इफेक्ट जाला? ओवरऑल इम्पॅक्ट हॅज बीन पळय इट्स अ इश्यू ऑफ नॅशनलिझम. सध्या जे चल्लां सीज फायर जावनूय नाल्यार पयलीं इज अ इश्यू वीच द टुरिस्ट हिमसेल्फ स्टार्ट्स थिंकींग ट्वायस बिफोर ट्रॅव्हलिंग. सो आतां आज एअरपोर्टूय थोडे ओपन जाले म्हणटा तशें आज म्हाका मेसेज आयिल्ल्या प्रमाणे एअरपोर्टूय ओपन जाले. हे सिट्युएशन सारकें स्टेबिलायज जावपाक थोडे दीस लागतलेच. पूण टुरिस्टान सद्या हे थोड्या दिसांक एक बॅक सीट घेतला ऑन देर ट्रॅव्हल प्लॅन्स ऑर आर रिविजिटींग देर ट्रॅव्हल प्लॅन्स. पूण जसो सीज फायर जाला आज नाल्यार फाल्यां दिस थिंग्स वील स्टार्ट मुवींग. त्याच टायमार न रावता आतांच कशें तूं प्लॅन करूंक शकता हाज्या खातीर आमी तांचे कडेन डिस्कस करता. कित्याक जे प्लॅनिंग आशिल्ले ते खुबशे कॅन्सलेशन जाले. अ प्रॉपर्टी इफ यू टेक अ 5 स्टार वीच हॅड 80% ऑक्युपन्सी ड्रॉप टू 20% इन द लास्ट 8 days. सो कॅन्सलेशन जाली. जातकर आतां फुडें कितें करपाचें हे विचार करपाक जाय. कित्याक जशें सीज फायर जावन बाकीच्यो जाल्यो पीपल वील स्टार्ट मुवींग नाव. यू हॅव टू स्टार्ट ट्युनिंग द इंडस्ट्री बॅक. ना जाल्यार गव्हर्मेंट आनी हे इंडस्ट्री समज कॉलॉबरेट करना जाल्यार जो आमचो गोंयकार आसा जो वेवसाय करता तो खंयच्याय कॅटेगरीचो जावं खंयच्याय स्टेक होल्डर जावं ही वील स्टार्ट सफरींग एंड फिलींग द प्रिंट. सो वी आर टेकिंग वन स्टेप अहेड to be with them and ensure that the things move. So whether it is a festival, whether it is a support to them, whether it is in terms of other things, whatever they have taken up, we have told them to immediately आयच्या आज A and B category, C and D category चांगला represent through your associations आमकां दियात. We will immediately take up these issues which are low hanging and start finding solutions to that. Let us not be talking about happy and happiness. Happiness index is to be from the last person in the industry. ताजेर तोंडार स्मायल तेन्ना आमचे तोंडार स्मायल. टुरिझम इज नॉट अबाउट वी आर फॅसिलिटेटर्स परत सांगता बट वी नीड द इंडस्ट्रीज टू सी दॅट इंडिपेंडंटली दे आर सपोर्टिंग देमसेल्व्स सो दॅट द इकॉनॉमी रन्स वेल अँड द एम्प्लॉयमेंट ऑल्सो हॅज नो कन्सर्न्स. कित्याक शेवटी आमचे लोक एम्प्लॉयमेंटाचेर आनी इकॉनॉमीचेर वर्ड पर्यंत टुरिझमाचेर डिपेंडंट आसा आनी ताजे खातीर आमी अर्द्या वाटेर तांकां दवरले नाल्यार आतले अशें जावंक शकना. ताका मुख्यमंत्री त्या विचाराचो आसा, हांवूय त्याच विचाराचो आसा. चॅलेंजीस जे आसा तो टॅक्सीचो जावं गार्बेजाचो जावं ते आमी वेगळे हँडल करतात. आयच्या सिट्युएशनान जे
इश्यूज आसा ते कशे टॅकल करपाक आनी सपोर्ट करपाक जाय त्या विशयांचेरूच आज मिटींग आसा. सो टुरिजम कितें आसा, द बेस्ट टुरिजम इज द गुड टुरिजम, आनी द गुड टुरिजम इज वेन एवरीथींग इज फूल अँड रनिंग वेल, एवरीथींग हॅज अ thing, and right now we have the sentiments of the people.